नमस्कार, दिसभरातल्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव संजना अंजनकर. गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो. न्यायालयान दर आयतारा मेळपाची दिल्ली परवानगी, मात सूचनान 5 आयतार चल्याक मेळपाकूच दिले ना, व्यंकट रमणाचो आरोप. पर्रीकर समर्थक बायलांनी मंत्री बाबुशाक काडलो उजरावन, 2027 कित्याक आतांच राजिनामो दिवपाची केली मागणी. आध्यात्मिक पर्यटनाक प्रोत्साहन दिवपा खातीर गोंयची एकादश तीर्थ येवजण, गोंय सरकारान पर्यटन वाडी खातीर उबारल्यात पावलां. गोंय सरकारान 150 कोटी रुपयांचेर सोडलें उदक, 150 कोटींचो हिशोब दिवंक नाशिल्ल्यान उरिल्ले पयशे दिवपाक केंद्राचो न्हयकार. दिवचलेंत सांपडले डेंग्यूचे 10 दुयेंती, थळाव्यां मदीं पातळा भंय, डेंग्यू नियंत्रणांत हाडपा खातीर भलायकी खात्याचे यत्न. प्रदेश काँग्रेसीच्या वेंचणूक समितीच्या अध्यक्षपदाचेर अमित पाटकाराची निवड, दिल्लींतल्यान आदेश जारी. आता खबरो विस्तारांत. आवयन आपल्या 4 वर्सां पिरायेच्या पुताचो खून केल्ल्या प्रकरणाची चर्चा सध्या देशभर चालू आसा. न्यायालयान दर आयतारा पुताक मेळपाची परवानगी दिल्ली, मात 5 आयतार म्हज्या पुताक म्हाका मेळपाक दिवंक ना आनी 6व्या आयतारा पुताचो खून जालो, देखून म्हाका सूचना वांगडा उलोवपाचेंच ना, अशें सूचनाचो गोवान व्यंकट रमणान पुलिसांक सांगलें. 4 वर्सां पिरायेच्या पुताचो खून केल्ल्या प्रकरणाची चवकशी करपा खातीर कळंगूट पुलिशेन शेनवारा सूचनाचो घोव व्यंकट रमणाक हाजीर रावपाक सांगिल्लें. सध्या आमी आसा परत एकदा पाविल्ले आसा कलंगूट पुलीस स्टेशनार आनी अखेर कठीण प्रयत्नांनी कलंगूट पुलिसांनी जी आरोपी आसा सूचना सेठ हिका कालच्यान क्रायम सीन रिक्रिएट करपा खातीर तयार केली. पण जी सूचना सेठ आसा ती सकाळच्यान क्रायम सीन करपा खातीर तयार नासली. अखेर सांजेच्या वेळार खंय तरी 5 5:15 ह्या दरम्यान ती जी अक्यूज आसा ती तयार जाली आनी जेन्ना तिका ज्या गेस्ट हावजान ती रावताली, जी सोल बॅनियन गेस्ट हावज जे आसा त्या गेस्ट हावजाचेर 404 ह्या रुमाचेर तिका परत एकदां व्हरण्यात येयली. तिणें थोडक्यात जी 6-7 तारखेक ज्या जी घडणूक त्या दिसा घडली ती थोडक्यात पुलिसांक दिली. त्यानंतर आयज रिमांडाचो 5वो दीस आनी आमी पळयता जी अक्यूज आसा सूचना सेठ तिचो घोव व्यंकट रामन आयज गोंयांत कलंगूट पुलीस स्टेशनार भेट दिवपाक आयिल्लो आसा. काही वेळानच आमी तांकां परत एकदां मेळटली आनी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करतली की तेचें कितें मत आसा ह्या क्रायम सिनाचेर. गोमंतक टीव्ही खातीर ब्युरो रिपोर्ट स्नेहा उसोटीकर. 2 दिसां उपरांत निमाणे मनोहर पर्रीकारा आड बाबुशान केल्ल्या विधानाचेर परती जाप आयल्या. पणजेच्या पर्रीकर समर्थक बायलांनी बाबुशाक उजरावन काडलो. 2027 कित्याक बाबुशान आतांच राजिनामो दिवचो म्हूण तांचो आर्गुमेंत. भारतीय जनता पार्टीचो म्हणयारो गिरीराज पै वेर्णेकार सोडलो जाल्यार भाजपाच्या एक्काय फुडाऱ्यान बाबुशान पर्रीकरा आड केल्ल्या स्टेटमेंटाचो निशेध करूंक ना. निमाणे कडेन बायलांनी आवाज काडलो. 2027 कित्याक कापास्तात आसा जाल्यार आतांच राजिनामो दिवन दाखय अशें प्रति आव्हानूच ह्या बायलांनी बाबुशाक दिलें. गव्हर्मेंटूय तुजो आसा आनी एमएलए तूं त्याच पार्टीचो, तुका कोणें हाडयलें, तुका खंय हें केलें, तूं स्मार्ट सिटीच्या मिटिंग्स एटेंड करता काय ना, तुजो चलो एज मेयर स्मार्ट सिटीच्यो मिटिंग्स एटेंड करता काय ना, हो एक प्रश्न आसा. आनी जर तर मिटिंग्स एटेंड करता जर ते मिटिंगेक वचून तुमी दोगूय कितें करतात, तुमचे ऑब्जेक्शन्स रेज करपाक तुमकां जायना, तुमी ऑब्जेक्शन्स रेज केले आमकां हो नाका, हाका बदला म्हणल्यार तुमचें गव्हर्मेंट आयकना, लायक तुमी पार्ट थंय मिटिंगेक वता आनी फक्त च्या पिता आनी बटाटवडे खावन येता अशें म्हणचें पडलें ना आमी आतां. 5 वर्सां नंतर तुका याद जाता की मनोहरभाईन कितें तरी हें केल्लें, मनोहरभाईन पणजेची वाट लायल्या हें तुका 5 वर्सां नंतर दिसलें. मनोहरभाईंचे जे प्रोजेक्ट्स आसा ते आतां तूं इनॉग्रेट करता. आमी जर तर सांगपाक वचत जाल्यार एक भरपूर हे पळय प्रोजेक्ट्स आमी सांगपाक शकता जे मनोहरभाईन केल्ले आसा. आनी आतां तूं आपल्या अपयशाचें जें खापर आसा तें मनोहरभाईंचेर घालता, हाजो आमी सगळीं जाणां निशेध करता. दुसरें, तुमचें एक स्टेटमेंट आसा की तूं सांगता आपूण 2027an पळोवया इलेक्शनाक, यो आपल्याक फेस कर. कित्याक 2027? तुवें बरीं बरीं कामां केल्या. मनोहरभाईन जर तर 25 वर्सां सगळे लोकांक त्रास केल्ले, आतां दी रिजायन. तुका कोणें नाका म्हणलां रिजायन दिवपाक? दी रिजायन, आतां करया इलेक्शन, पळोवया तुजें कितलें हें आसा तें. 2027an कित्याक? लोकसभे बरोबर परत एक इलेक्शन जावनी पणजे. ही आमची तुका सगळ्यांची चॅलेंज आसा. परिकराक गुरू म्हणपी जायते जाण सरकारान आसात, पूण दुर्दैवाची गजाल अशी की बाबूशान परिकरा आड केल्ल्या स्टेटमेंटाचेर एकाय शिष्यान तोंड उगडूंक ना. Bureau report, Gomantak TV. सद्याक इंटरनेटाचेर सगळ्यांत चड सोदपी पर्यटन थळां मदीं अयोध्येन गोंयाक फाटीं उडयला. अयोध्येक भेट दिवपा खातीर कितल्याशाच पर्यटकांनी बुकींग केलां. ताका लागून अयोध्या हे भारतांतलें मुख्य पर्यटन केंद्र जावपाचे वाटेर आसा. ताका लागून गोंय सरकारानूय पर्यटन वाडी खातीर पावलां उबारल्यात. गोंयच्या आध्यात्मीक पर्यटनाक प्रोत्साहन दिवपा खातीर गोंयांत एकादश तीर्थ येवजण चालीक लावपाचें थारायलां. आध्यात्मीक पर्यटनाक प्रोत्साहन दिवपा खातीर गोंयान एकादश तीर्थ येवजणे खाला 11 देवळांचें एक सर्कीट तयार केला. अयोध्येक लागून पर्यटन क्षेत्रांत जाल्ल्या बदलाक प्रत्युत्तर म्हणून गोंय सरकारान दर्यावेळांचेर केंद्रीत आशिल्ल्या पर्यटनाच्या प्रारुपांत बदल करपाचें थारायलां. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेच्या म्हणण्या प्रमाण दक्षिण गोंय काशी म्हणून फामाद जातलें. आध्यात्मीक, भलायकी आनी इको पर्यटनाक प्रोत्साहन दिवपा खातीर पोरू गोंयान उत्तराखंडा वांगडा समजिकायेची कबलात केल्ली. गोंयान येवपी देशी पर्यटक सरासरी 4 दीस जाल्यार एक आंतरराष्ट्रीय पर्यटक 9 दीस रावता. तांकां आकर्शीत करपा खातीर वारसो पर्यटनाक प्रोत्साहन दितले खंय. गोंयान पुर्तुगीज काळांतलीं घरां आसात. ह्या घरांच्या नुतनीकरणा खातीर घरधनयांक अर्थीक पाठबळ दिवपाचोय सरकाराचो उद्देश आसा. ह्या घरांचो पर्यटना खातीर वापर जातलो, हे खातीर घरांची निवड जातली. अध्यात्मीक पर्यटना खातीर निवडिल्लीं देवळां: फातर्पेचे शांतादुर्गा कुंकळकारांनीचें देवूळ, नार्वेचे सप्तकोटेश्वर देवूळ, ब्रह्म करमळीचे ब्रह्माचें देवूळ, खांडोळेचो महागणपती, मंगेशीचें देवूळ, म्हार्दोळचे म्हाळशेचें देवूळ, तांबडी सुर्लाचें महादेवाचें देवूळ, जांबावलेचे दामबाबाचें देवूळ, पैंगीणचे परशुरामाचें देवूळ, मडगांवचे हरिमंदीर आनी सांखळेचे दत्ताचें देवूळ. Bureau report, Gomantak TV. 60वो मुक्ती दीस मनोवपा खातीर केंद्र सरकारान गोंयाक 300 कोटी दिवपाचें आश्वासन दिल्लें. पूण केंद्रान 300 कोटी रुपया मदले 150 कोटी रुपयाच गोंयाक दिल्यात. उरिल्ले 150 कोटी दिवपाक न्हयकार दिला. हाचे फाटलें कारण जाणा जावन घेतलें जाल्यार सरकाराची घाळपणां म्हूण मुख्य कारण आशिल्ल्याचें दिसून आयलें. आंधळो मागता एक दोळो आनी देव दिता दोन दोळे ह्या म्हणी प्रमाणूच गोंय सरकाराचें नशीब उजवाडिल्लें. गोंय मुक्तीचे 60वे पर्व मनयता म्हणून गोंयाक 100 कोटी रुपयांचो निधी दिवपाची विनवणी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान केंद्रा कडेन केल्ली. हे मागणेक हयकार दीत केंद्रान गोंयाक वट्ट 300 कोटी रुपयांचो निधी दिता म्हणून सांगिल्लो. अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी संसदेत हे विशीं आश्वासनूय दिल्लें. पूण अजून मेरेन कितले कोटी येयल्यात ताचो हिशोब नासलो. तशेंच हे पयशे येयल्यात जाल्यार ते कित्याचेर मोडल्यात हाचो हिशोब गोंय सरकारान दिवंक नाशिल्लो. आतां केंद्रीय अर्थ मंत्रालयानूच हो प्रकार उक्ताडार हाडला. तशेंच गोंयाक कितले कोटी रुपया दिल्यात हेवूय केंद्रान सांगलें. राज्यसभेत लेखी उतर दितना केंद्रीय अर्थ मंत्रालयान सांगला, गोंयाक 60वे मुक्ती पर्व मनोवपा खातीर फकत 150 कोटी रुपया दिल्यात. पूण ह्या 150 कोटी रुपयांचो हिशोब गोंय सरकारान दिवंक ना. देखून उरिल्ले 150 कोटी रुपया दिवप काय ना हे निती आयोगाचेर निंबून आसा. निती आयोग ह्या निधीच्या खर्चाचेर देखरेख दवरता. पयल्या टप्प्यात दिल्ले 150 कोटी रुपया राज्य सरकार कशें मोडटा हाचेर उरिल्लो निधी दिवपाचे थारिल्ले. गोंय सरकारान पयलींचे 150 कोटी रुपया कशे मोडल्यात हे निती आयोगाचे मुखार दवरिल्ले ना. देखून उरिल्ले 150 कोटी रुपया दिवपा खातीर निती आयोगान मंत्रालयाक कसल्योच सुचोवण्यो दिवंक ना. केंद्रा कडल्यान गोंयांक 300 कोटी मंजूर, 150 कोटी राज्य सरकाराच्या तिजोरेन. पयलीं 150 कोटी खर्चाचो हिशोब दाखयात, उपरांत उरिल्ले 150 कोटी घेयात. राज्य सरकारान 150 कोटी खर्चाचो हिशोब निती आयोगाक दिवंक ना. निती आयोग सुचोवणी दिना तो मेरेन उरिल्ले 150 कोटी मेळचे ना. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान समीप नार्वेकर. दिवचल शारांत डेंग्यून परत तकली वयर काडल्या. डेंग्यूचो झपाट्यान फैलाव जायत आशिल्ल्यान शारांत भिरांत पातळ्ळा. सध्या शारांत 10 परस चड डेंग्यूचे नवीन दुयेंती सांपडल्यात. इतले मजगतीं डेंग्यू नियंत्रणात हाडचे खातीर भलायकी खात्यान उपाय येवजण हातांत घेतल्या. आमच्या बरोबर म्हाज्या वॉर्डान वॉर्ड नंबर 6 खूब केशी डेंगूचे केशी वाडलेले आसा. सो तांकां लागून हांवें आमच्या शिवोक पयलीं लेटर केलें आनी थंयच्यान हेल्थाचे मॅडमीन हेल्थ इंचार्जाक हें केलें लेटर की तुमी टीम धाडा कित्याक ओरली लोकांक वचून आमी जेन्ना सांगलें न्हू लोक जोर येता जालो सारको असो म्हणून सांगूंक लागलो. पूण जास्तच्यो केशी मेळ्ळ्यो म्हणून टिमीक हांवें जाय ते तेंच्यांनी सांगून इमिजिएटली टीम धाडली आनी प्रत्येक घरा घरांनी वचून आमी अवेरनेस केलें. तेंच्या घरान पेशंट आहा तांकांय तेंच्यांनी कितें प्रिकॉशन घेवपाचें तें सांगलें. पूण लोकांनी कितें केलां आपल्या घराचें सोपीक बंद हें केलां, थोड्यांनी सोपीक बांदलां, थोड्यांनी आसलेलें सोपीकाचें तशेंच सांडलां आनी ड्रेनेजाचें जें उदक आसा तें गटारान सोडलां. आमी गटार तांकां घालून पेवर्स घालून जावं हें गादयो घालून तांकां पॅक करून दिलें. पण आतां लोक कितें करता आपलें उदक घरांतलें काडटा आनी भितर सोडटा. तांकां आमी कांय करूं शकना. एवरी रेनी सिजनान हांव सगळे गटारां साफ करून घेता. पण आतां तेंच्यानी वचून स्वता पळयलां की ताच्या मॉस्किटोंची हें मेळ्ळा, अंडी मेळ्ळा तांकां आनी तें उदक अशें घाण जालां. लोक आयकना जाल्यार आतां लोकांनी फक्त इतलें करपाचें की आपलें हेल्थ आमचें इम्पॉर्टंट आसा. आमी जिवन आसा जाल्यार आमी फुडलें आमचें हेल्थान हेल्थान आनंद करता न्हू. सो प्रत्येकान आपल्या आपल्या भुरग्यांक लागून, कित्याक भुरगीं आसा जाणटीं आसा तांकां लागून प्रत्येकान ती घरान आपलें घाण आपल्या घरांत जर निवळ आमी दवरली जाल्यार आमी दुसऱ्यांच्या घरांत कित्याक तर हांगा डेंग्यू केसीस खूब वाडलेले आसा आनी आयज आमी आमची CSC बिचोलेच्यान फूल टीम म्हणजे आमचे सगळे स्टाफ हांगासर हावस टू हावस आमी सर्वे केल्या. सर्वेन आमकां अशें दिसलां की मॅक्झिमम जे गटर आहा ते फूल अशें उदकान भरलेले आसा. अनयूज वेल्स जे यूज करिना अशे 5-6 वेल्स आहा. त्या नंतर उदक लोक सोडटा गटाराक, ते सगळे स्टॅग्नंट जाता. हे सगळे काडले किंवा क्लीन केले तरच ते डेंग्यू कंट्रोलान येवं शकता. कारण एडिस मॉस्किटो जी आहा ती डेंग्यू स्प्रेड करता, ती डे बाय डे दिसाची चाबता, म्हणजे एका वचून दुसऱ्याक, दुसऱ्यान तिसऱ्याक. कारण आमी जागे आसतना ती चावता. रातची जर मलेरियाची कशी आसता रातची चावता, न्हिदलेल्याक चावल्या उपरांत त्या दुसऱ्याक चावंक शकना, कित्याक पोटभर ते रगत घेता आनी दुसऱ्याक चावना, म्हणजे ते मलेरिया तशी स्प्रेड जायना. वेरेज एडिस मॉस्किटो डे बायटर असल्या कारणान एकाच वांगडा कितलेशेच लोकांक ती इन्फेक्टेड करूं शकता. फाटल्या वर्सा ऑगस्ट सप्टेंबर म्हयन्यांत दिवचल वाठारांत धुमाकूळ घातिल्ल्या डेंग्यू दुयेंसान परत एक फावट तकली वयर काडल्या. सद्या दिवचल शारांत डेंग्यू दुयेंसांत झपाट्यान वाड जायत आसा. सद्याचे घडयेक दिवचल शारांत 10 परस चड नवीन डेंग्यूचे दुयेंती सांपडल्यात अशी म्हायती मेळ्ळ्या. शारांतल्या बोड्डे आनी गांवकरवाडो वाठारांत हे दुयेंती सांपडल्यात अशी म्हायती मेळ्ळ्या. शारांत डेंग्यू दुयेंसांत झपाट्यान वाड जायत आशिल्ल्यान लोकां मदीं भंय पातळ्ळा. दुसरे वटेन डेंग्यू नियंत्रणांत हाडपाक लागून भलायकी यंत्रणा सतर्क जाल्ली आसा. सद्या शारांत फॉगिंग आनी जागृताय करपाची मोहीम भलायकी खात्यान हातांत घेतल्या. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. गोवा प्रदेश काँग्रेसीच्या राज्य वेंचणूक समितीच्या अध्यक्ष पदाचेर प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकरांची निवड जाल्या. हेर वांगड्यां मदीं Yuri Alemao, Girish Chodankar, Francis Sardinha, Ramakant Khalap, Elton D'Costa, Carlos Ferreira, M K. Sheikh, doctor Pramod Salgaonkar, Shambhu Bandekar हांचो आस्पाव आसा. शेनवारा ह्या विशींचो आदेश दिल्लींतल्यान जारी जालो. कोन्सुवा राष्ट्रीय म्हामार्गा कुशीक कोमुनिदादच्या सुवातीर अतिक्रमणां केल्यात. लोकांनी झोपड्यो आनी गॅरेजी उबारल्यात जाल्यार रस्त्या कुशीक पार्किंग ट्रक दवरल्यात. असली अतिक्रमणां खपोवन घेवचे नात, हांचेर बेगोबेग कारवाय करतले अशी शिटकावणी कुट्टाळीचो आमदार आंतोन वाज हांणी दिल्या. जेन्ना आयज आमी हांगासर इन्स्पेक्शन आयिल्ले आनी आमचे मदें ट्राफीक आसा, पुलीस आसा, बाकीचे डिपार्टमेंट आसा. आनीक जेन्ना आमी सायडीर येयले तेन्ना भरपूर आमी इलिगलिटी म्हाका दिसता कितें भरपूर चलता. कित्याक पोल्युशन बी कितें जाता हांगासर ब्लॉक करता, ब्लॅक माती अशी. हांव नको लोकांक, म्हाका कोण तर म्हणटालो हो आमकां सकयल देखून ती पावसाच्या दिसांनी सकयल देखून उदकान देंवता म्हणून. हाका लागून हांवें इन्स्पेक्शन केलां आनी पळय हांगा आख्खे ही जी कमदार लँड, ही कमदार लँड हे आख्खे पार्किंग केल्लें आसा. हांगा गॅरेज बी आसा, तेका लायसन्स आसा वो ना तें आमकां खबर ना, पूण जी गॅरेज देखून आसा ती कमदार लँडार आसा. म्हाका आतांच आमचो कमदारचो प्रेजिडेंट मांडोलकारान सांगलेलें आसा, आतां हाचेर जाता तितले बेगीन हांव एक्शन घेवपाक जाय. आनी ऑलरेडी हांवें प्रेजिडेंटाक सांगलें हाचेर एक्शन जावपाक जाय आनी मिनिस्टराकूय हांव पर्सनली वचोन मेवतलो हाचेर डिस्कस करपाक हें कशें चलता हें जाता तितलें बेगीन हें बंद जावपाक. हें पळय एक फाल्यां सकाळीं जर हांगासर कितें इन्सिडंट जालो जाल्यार ब्लेम कोणाचें? पंच आसा, पंच आसा, सरपंच आसा, एम एल ए आसा, हांचेर येता. ताका लागून म्हाका हें जावपाक जायना म्हणून हांव पर्सनली येवन इन्स्पेक्ट करून हांव आनी आर टी ओकूय हांवें सांगलेलें, पुलिसेकूय सांगलें आसा ताका चलन काडचो म्हणून. सगळे एजंट ट्रक आसा ताका चलन जावपा आनी मागीर एक विका भितर हें सगळें आख्खें क्लियर जावपा जाय, हें इन्स्ट्रक्शन हांवें दिल्लें आसा. मडगांव नगराध्यक्ष पदा खातीर नगरसेवक कामील बरेटो बाशिंग बांदून तयार. मात कामिलाचेर नगरसेवक महेश आमोणकाराची टिका. विद्यमान नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकारानूय कामिलाचेर फोग काडलो. मडगांव पालिकेचे नगराध्यक्ष पद मेळोवपाक भाजपाचो नगरसेवक कामील बरेटो बाशिंग बांदून तयार आसा. नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकराचो 15 म्हयन्यांचो अलिखीत कार्यकाळ सोंपला, ताणें राजिनामो दिवचो अशें कामील मागता. भाजपाचो राज्यसभा खासदार आनी प्रदेशाध्यक्ष तानावडेन खंय ताका नगराध्यक्ष करपाचें उतर दिल्लें. हांव जे बीजेपीचे टिकेटीचेर जिखून फातोर्डा कॉन्स्टिट्युएन्सी वॉर्ड नंबर 8 जिखिल्लो, तर आमी जे कमिटमेंट केल्लें मडगांव आनी फातोर्डा 15 म्हयन्याचे कमिटमेंट जाल्लें आनी तेजी काल 12 तारखेर कमिटमेंट काबार जालें. सो सडनली मागीर दिगंबरान स्टेटमेंट केलो की आमचो मडगांवच्या दिगंबरान स्टेटमेंट केलो की इलेक्शनां लोकसभा उपरांत मागीर तें डिसिजन जातलें. पूण आमी तेजे उपरांत भासाभास केले. आमचे बाब आमचो प्रेजिडेंट, बीजेपीचो प्रेजिडेंट बाब सदानंद शेट तानावडे हेजे कडेन डिस्कशन केलें हांवें आनी तेणें म्हाका सांगपा लागलो की तुका आमी प्रेजिडेंट करता मुन्सिपालिटी, मारगांव मुन्सिपालिटीचो, आनी आपूण ऑलरेडी दामू नायकाक सांगलां. तर हेजेर म्हाका कितें दिसलें की खरें जे आमचो जो आमचो बीजेपीचो तानावडे खरेंच एक हें करता, कमिटमेंट दिल्लें तो केन्ना आपलें हें करना. सो आनीक जे चॅरपर्सन जे ताणें फाटलें ताणें आपलें कितें काम केलां तो एक काम करून दाखयता न्ही, जे आपले तेजे टर्मा टायमार तेणें कितें करून दाखयलां 15 म्हयने, तेज्या भायर आनी कांय करपाक शकना न्ही. आतां कितलें पळय केलें जाल्यार आनी कितें आनी कितें चमत्कार करतलो तेणें? आतां म्हाका दिसता तेणें देंवपाचें, बरे भाशेन देंवपाचें हें दिसता. कित्याक आमकां जे प्रेजिडेंट सांगतात ते पार्टी तेच करता. पार्टीन सांगलां तें आमकां करपाक आमकां सारकी हें आसा. सो हेजेर म्हाका दिसता मुखा वयलें जें आमी आनी अशें जाल्लें आहा की आमचेर अन्याय जाल्लो असो दिसता आमकां. फातोर्डा आनी मडगांव आतां पळोवपाक गेल्यार दोनी प्रेजिडेंट आनी वायस चेअरपर्सन मडगांवचे आहा, तर म्हाका दिसतालें की आमकां दोनी आतां फातोर्डकारान दिवपाचें, वायस प्रेजिडेंट आनी प्रेजिडेंट. हेजेर आमकां अन्याय जावपाक जायना. सो हेजेर म्हाका की आमचो फूल डिमांड आसलो आनी खरें दिसता आमकां फुडलें दितलें म्हूण आमकां पार्टीचेर, आमचे बीजेपीचे पार्टीचेर ह्या विस्वास आसा. जे भाशेन आमचे प्रायम मिनिस्टरान मोदी आमचे द्रौपदी मुर्मू हाका एक गोंयची प्रेजिडेंट केली आमची एसटी समाजाची, तेच भाशेन आमच्या गोंया बा प्रमोद सावंतान आमचो चीफ मिनिस्टरान आमचे रमेश तावडकाराक एक स्पिकर केलो, तोच भाशेन म्हाका ती मुन्सिपालिटी चलोवपाक कांय व्हडलें ना, कित्याक हांव एक एसटीचो. आनी हेजेर एक केलें जाल्यार टूर एक येणारे येणारे इलेक्शनाक, आमचे लोकसभा इलेक्शन 2024 खरो एक बरी मॅसेज वतली लोकांक, एक बारीक समाजाक गेलो. आनी कित्याक लोक म्हाका बरो मानता, एक उतराक लोक तयार जावपाक शकता. कित्याक अशें आहा लोक मुगेलो की फाल्यां पासून आमकां आमचे बीजेपी सावथ गोवा सिटाक खूब फायदो जावपाक शकता. तानावडेन नगराध्यक्ष करपाचें उतर दिल्लें म्हणून सांगपी नगरसेवक कामील बरेटोचेर दुसरो विद्यमान नगरसेवक महेश आमोणकरान टिका केल्या. मडगांवचो नगराध्यक्ष थारावपाक प्रदेशाध्यक्ष तानावडेची गरज ना, मडगांवचो आमदार दिगंबर कामत आनी दामू नायक कितें ते थारायतले म्हणून आमोणकार म्हणटा. पार्टी प्रेसिडेंट उलयला ताका आमी काय आयकूंक ना आनी पार्टी प्रेसिडेंट आमकां विचारपाची गरज ना. आमचो आमदार आसा हांगा जाय जाल्यार तो उलयतलो, दुसरो फातोडेचो लिडर आसा तो उलयतलो, मडगांवचो आमदार फातोडाचो लिडर हे ठरयतले कितें करपाचें तें. अजून काय आमकां तशें कांय ना आनी आमी कोण उलयला कितें उलयला तेजें हांव कांय भाश्य करपाक सोदना. कोणाचें कोणें उलोवंक शकता कितें, पूण जें कितें आसा आमी आतां तो चेअरपर्सन कोण आसा पळय दामू शिरोडकर तो बरें काम करता म्हूण हांवें कालूच सांगलां परतें बीन. एक्चुअली आमी तेज्या अगेन्स्ट आशिल्ले पयलीं, पूण तो जो बरें काम करता त्या प्रमाणे आमी तेज्या फाटल्यान आसात, कळ्ळें तुका. आनी आमी समर्थ आसा तेज्या फाटल्यान. आनी जेन्ना पळय तो बीजेपीचो जेन्ना आसा न्ही, आतां काय एमजी काय ना आमच्या भितर आनी कोण ना, अंडरस्टँडींग आसा. जेन्ना 15 म्हयने जावं जाल्यार तुका 1-2 वर्सां जावं, आमकां फरक पडलो ना. आमचो आमदार ठरयतलो कोण तो दिगंबर कामत आनी त्या डिसिजनाचेर आमी रावतले, कळ्ळें तुका. आनी आमकां काय फरक पडना. आनी जसो पळय म्हाका तो चेअरपर्सन एक्टींग काम करता आनी त्या प्रमाणे काम करत रावले जाल्यार आनीक उदरगत जातली. कित्याक सदां चेंज करून करून नाका जाल्लें. आनी कोणें आतां फाल्यां हांव इंडिपेंडंट आशिल्लो, हांव काल सांगलां हांव बरें मतान निवडून आयिल्लो, म्हणजे आमच्यान क्लेम करपाक ना, बेश्टी क्लेम केली म्हण जाता. जेन्ना आमकां संदी मेळटली तेन्ना आमी म्हणटाले आमकां जाय, पूण सद्या ताका काम करूं न्ही. ते मुख्यमंत्री ठरयतलो, अध्यक्ष ठरयतलो जाल्यार आनी कोणें कोणें अध्यक्षान सांगलां कितें सांगलां तें आमकां पडोन गेलें ना, कोणाक सांगलां कितें तें, कळ्ळें तुका, तें आमदार विचारतलो. विद्यमान नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकारानूय नगरसेवक कामील बरेटोचेर फोग काडलो. काँग्रेस गोवा फॉरवर्ड युती वेळार पद वांटून घेवपाचो अलिखीत करार जाल्लो हें खरें, मात आमदार दिगंबर कामत भाजपात गेले आनी नवो नगराध्यक्ष वेंचून काडलो. कामील आतां खंयच्या आदाराचेर ही विधानां करता ते आपल्याक खबर ना म्हणून शिरोडकार उलयलो. कामील हांवें प्रेस पळयला, कामील सकाळी मुन्सिपालिटी कडेन ताणें प्रेस घेतला की ते करार जाल्लो आनी कितें करार जाल्लो तो जेन्ना कावन्सील फॉर्म जालें काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड जेन्ना युटी जाली पळय तेज्या वेळार ते करार जाल्लो 15 म्हयने, म्हणजे 2 टर्म मडगांव 2 टर्म फातोडा करपाचो, तेज्या वेळार तो करार जाल्लो, कळ्ळें न्ही. आनी त्याच वेळार विजय ससन आपल्या 15 वर्सां टर्म तो आपल्या चेअरपर्सन देंवयलो आनी बाय महिने विदीन 2-3 डेज त्या दिसांनी आमचो आमदार बीजेपीन गेलो न्ही, म्हजो आमदार बीजेपीन गेलो. सो we म्हजो आमदार जेन्ना बीजेपी गेलो आमकां आमच्या आमदार बरोबर रावचें पडलें, आमी रावले सगळे, आमी बरोबर आमदारा बरोबर आसा म्हणटकीर. आनी त्याच्या वेळार जेन्ना नवें कावन्सील फॉर्म करपा टायमार आमी बीजेपीची कावन्सील म्हणजे दामू नायक आनी दामू नायकाल्यान आनी दिगंबर कामत बीजेपीची कावन्सील फॉर्म केली. त्याच्या वेळार म्हाका दिसता कोणें तशें कांय उलोवं ना, कळ्ळें न्ही. तो करार आशिल्लो तो पयलीं आसा, कामील खंयच्या आधाराचेर स्टेटमेंट करता कितें करता म्हाका कांयच खबर ना. पळय हांवें ताच्या तो व्हिडिओ पळयलो, तो म्हणटा की आपल्या सदानंद शेट तानावडे कडेन उलयला आनी सदानंद शेट तानावडेन सांगला म्हणटा तो आपल्याक आपल्या चेअरपर्सन नेक्स्ट चेअरपर्सन तूं तुका करपाचो. आतां पळय म्हाका हें बेजीक कितले पसून खरें आसा तें कळना, कारण कशें आसा आनी रुलिंगाचे बीजेपीचे 16 कावन्सिलर आहा, दिगंबर कामतेले आनी हे सगळे राजू नायक सगळे धरून 16 कावन्सिलर आसा. 16 कावन्सिलराचे कावन्सिल फॉर्म केला. जेन्ना कितेंय ठरोवप कावन्सिलाचें कितें ठरोवप आसा तेन्ना आमचे पयलीं आमचे लोकल लिडर म्हणजे दामू नायक आनी दिगंबर हें ठरयतलो न्ही. आतां हें ठरयलें आसतना तो म्हणटा तानावडेन आपल्याक पळय तानावडे हो कोण तानावडे तानावडे हाका मेळपाक गेलो काय हो तानावडे मेळपाक गेलो हें कितें परत राजकारणाचो फॉर्म्युला योग्य म्हाका खबर ना. गौरांग प्रभू मळकर्णेकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. वेर्णा हायवेवेल्या कॉन्सुव जंक्शनाचेर सिग्नल तशेंच येरादारी पुलीस दवरपा विशीं मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतलो अशें कुट्टाळीचो आमदार आंतोन वाज हांणी सांगलें. शेनवारा कॉन्सुव जंक्शनाची आमदारान येरादारी पुलिशे सयत जोड पळोवणी केली. शुक्रारा कॉन्सुव जंक्शनाचेर 2 दुचाकी आनी रिक्षा मदीं भिरांकूळ अपघात जावन एकल्याक आगताक मरण आयिल्लें. मजगतीं रस्तो हुपतना जतनाय घेवची अशी हात जोडून विनवणी आमदारान केली. तेच जाग्यार आज हांव हांगासर आसा आनीक आतां सांगला ते प्रमाणे आमी सगळे डिपार्टमेंट जे आर टी ओ, ट्राफीक, पुलीस आनी बाकीचे डिपार्टमेंट जे आयज एमर्जन्सी आयज हांवें तांकां आपयले आनी ते सगळे हांगा आयले. हांव तांकां काल जाता आनी ते बरें बरें म्हणटा कित्याक हो इन्सिडंट काल जालो घडलो हें आमकां सगळी दुखाची खबर जावन आसा आनी ताका लागून आमकां हांगासर कितेंय जावचें जावन म्हाका हांगा डिमांड आसा, सिग्नल जाय नाजाल्यार रोबलर कितें हांगासर घालपाक, हायवेर घालपाक जाय अशें तांचो डिमांड आसा. पूण आमी आमचो ताका डिमांड केला की आमकां हांगासर सिग्नल येवचें हें सामकें गरजेचें. आनी खरेंच आतांच आमचे पळय सरपंचान सांगलां, खरेंच केन्नाच कितेंय जर क्रॉसींग जाता तेन्ना तुमी मातशें पडोवन एक 5 मिनटां पिड्यार जाल्यार जाता, पूण क्रॉसींग करता तेन्ना मातशें प्लीज हांवूय हात जोडून मागता, तुमी एक पडोवन तुमी क्रॉस जावा, कित्याक हो इन्सिडंट खंयच्याय टायमार जावपाक शकता. ताका लागून आमी 5 मिनटां लेट जाले आमकां व्हडलो प्रॉब्लम ना, असो इन्सिडंट जावपाक जायना कितें हो जालो म्हूण आमकां तुका. ताका लागून आयज हांगासर कितेंय तर आमकां आमी ताका डिमांड केला, आमचे ट्राफीक सेलाक सांगलां हांगासर तें पुलीस अरेंजमेंट कर म्हणून हांवें सांगलेलें आसा. म्हूण ते म्हणटा सगलो टायम दवरपाक तेका स्टाफ ना अशें ते अशें म्हणटा. हांव ऑलरेडी म्हाका हांव सीएमा कडेन गव्हर्मेंटा कडेन मागतलो आमकां जाता तितलें ट्राफिकान तशेंच आमचे पुलिशेन आमचे स्टाफ एक्स्ट्रा दिवचे, आमचे पडटाले कॉलनीची बरी व्हडली आनी तशेंच आमचे सेन्सिटीव एरिया जुवारीनगर हांगा आसा, ताका लागून आमकां स्टाफ एक पुलीस तर जायच. लास्ट टायम हांवें सीएमाक सांगलेलें, म्हाका दिसता थोडोसो स्टाफ आमकां तेणी दिला आनी हाचेर हांवूय आनी कितें जाय जाल्यार हांव ताका सीएमाक सांगून आमच्या स्टाफाक आनी इन्क्रीज करपाक हांव वावुरतलो. आनीक हांव मागता बाकीचे जे जे इश्यू आसा हायवेर, आमी आमी आतां पुलिसेक सांगलां, ट्राफिकाक सांगलां की जे हायवेर जे ट्रक आसा, जे लॉरी आसा ते थिंगा पार्क करपाक दिनाका म्हणून, आनी जाता तितले बेगीन हे जे लॉरी आसा ते काडपाक. सद्याक ऑलरेडी ट्रॅफिक पुलीस लायिल्लो आहा न्हू? सद्याक ऑलरेडी आमी ट्राफीक पुलीस सद्याक दवरलो आसा, पूण ते म्हणटा आपल्या कडेन स्टाफ ना. तुका खबर आसा आतां आमचे फिस्ट आसा कमी आसा, तरी आसतना ताणें एडजस्टमेंट करून आयज हांगासर ताणें ट्राफीक दवरलो. गोमंतक टुडे हे बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.